बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मार्कस एवांजेलावस वरदा 40:5 वोळ. मार्क चॅप्टर 10:45. मनशापुती हेरांनी आपणाची साकरी करीजे म्हणून येवंक ना, बगार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करीजे म्हणून आणि सुमेस्तांच्या सोडवणे पासत आपणाचो जीवस दिजे म्हणून आयला. होय मागचनो आमचो सुमी आमचे खातीर जीव दिल्लो जावन आसा, पुनर्जीवन जाल्लो आनी जैतवंत जाल्लो. आमकां आज मेळोंक येता ह्या पवित्र सक्रामेंतान आमी दिमी गेल्या त्या सुमयाक आमी मेळया, ताका आराधन करया, ताका लागीं सरया. गावया आमी गीत तुजे लागीं आयल्या हे सुमया. आमच्या बुकांत C3 पेज 86. C3. तुझे लागी आयल्या येसुमिया, तुझे लागी आयल्या येसुमिया, तुझे लागी आयल्या येसुमिया. तुझे लागी आयल्या येसुमिया, तुझे लागी आयल्या येसुमिया, महिमानी स्तुती तुका जावं सदां, महिमानी स्तुती तुका जावं सदां. तुझे लागी आयल्या येसुमिया, तुझे लागी आयल्या येसुमिया. सागरा दर्शन दे, कृपे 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 सागरा दर्शन दे. तुझे लागी आयल्या येसुमिया, तुझे लागी आयल्या येसुमिया. सुमया तुझे लागीं आयल्या आमी तुका आराधन करूंक, तुका मान करूंक, तुका नमन करूंक. तो आमचो सुमी म्हणून आमचे खातीर जीव दिल्लो, आमची सेवा साकरी केल्लो, आपणाचो जीव दिवन आमकां सुमया तुजे बरीच सेवा करूंक कृपा दिल्लो, तुजो पाटलाव करूंक आमकां फावो केल्लो. आज तुजे लागीं आमी आयल्या, हांव तेच कृपा तेंच बेस हांव आमी मागूंक, तुका लागीं सरोंक, तुजे बरी आमी ह्या संवसारांत जियोंक सुमया. आमचे मेसांव करूंक आमकां कृपा मेळच्याक लाभच्याक तूं आमकां ती कृपा दिताय म्हणून सुमया. तुजी दया तुजी कृपा आमचेर वत. तुका आराधन करता, तुका मान करता, तूं आमचो सुमी म्हणून आमी वळखता सुमया. मानून घेता. राया सगळ्यांच्या दर्शन दे, राया सगळ्यांच्या दर्शन दे, सर्गींच्या राया सगळ्यांच्या
दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सगींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे तुझे लागी आयल्या येसुम्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या परवशनमे आयल्या येसुम्या ओगान महिमाने स्तुती तुका जाऊं सदा महिमाने स्तुती तुका जाऊं सदा तुझे लागी आयल्या येसुम्या तुझे लागी आयल्या येसुम्या हालेलुया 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 सुम्या आराधन तुका मान तुका स्तुती तुका वंदन तुका तुम सो समय देवा सो देवराय सराय वैसन सो वैस हम सो मेसबे तू समयम शिकदे चिवदलाय रगत वरेला या उंडे रूपा काल जरा साय हम का समया करपेन बढ़ताय हम शीदया करताय हम का बेसाव देताय हम का बोरिंग करताय हालेलुया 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 पेद्रूचे पहिलं पत्र अवस्वर 1 पहिलो स्वर 20 आणि 21 वळ 20 आणि 3 तान 20 आणि 4 आम्ही 4 वळी कडया आयच्या पहिल्या वसपांत पेद्रू आमकां पुरभयन सांगता जेसून आमचे खातीर कितें केलां ताच्या रक्तान ताणें आमकां कितें केल्यांत भोव पुरभयन पेद्रू आमकां कळीत करता हें उतरां आमची करया म्हजे प्रांत तुमी सांगा संसाराचे स्थापने आदींस देवान ताका विंसलो आणि ह्या शेवटींच्या काळार तुमचे पासत ताका उगडापो केलो ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आणि महिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मरिफात तुम्ही सत्मानूंक पावल्यात अशें तुमचो भावार्थ आनी बरवसो देवाचेर तुमी दवरला एगडी बोर आमचे दोळे आमी दंपया जेसू देवान विंसल्लो मेल्ल्यांतलो जिवंत उठिल्लो आनी ताचे मरिफात आमकां भावार्थ आनी बरवसो लाभलो आज ताचे मरिफात देवाक आमी आराधन करता तशें मुखार मरिफात देवाक आमी लागीं सरता 20 आणि 3 आणि 20 आणि 4 वळ मुखार सांत पेद्रू आमकां सांगता म्हजे प्रांत तुमी म्हणा कारण सासनाक जियेतल्या आणि बाळतल्या देवाच्या उतरा मरिफात तुमकां पुनर्जल्म लाभला हो जल्म विनाशी मनशातावन न्हय बगार अविनाशी देवातावन तुमकां मेळ्ळा तुमकां लाभला पवित्र पुस्तक म्हणटा सगळे मनशाकुळ तना बरी सगळी ताची महिमा तनाच्या फुला बरी तन बावता आणि फूल जडता पूण सुम्याचो शब्द सासनाक बाळटा हो शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर एगडी बोर आमचे दोळे आमी दंपया देवाचो शब्द बाळटा आमी बळवना आमी थन वा फूल आसले बरे ह्या संवसारांत
आमचे दीस भोव थोडेच पूण देवाच्या शब्द आमकां धैर्य दिता, देवाचो शब्द आमकां घटाय दिता. तो शब्द म्हळ्यार देवाची बरी खबर. अनंत शब्द मनीस जाल्लो जेजू आमकां सोडयलेलो आमचो बावट, आमचो बरवसो जाला. ताणें आमकां सोडयल्यान, ताणें आमकां सुडका दिल्या, ताणें आमकां बचाव केल्यान कितलें आमी जेजू मुखार देवाक लागीं सरता तितलें देव आमचेर कृपा वता. जितलें आमी ताका अर्घां दिता, आमकां आमी समर्पिता, तितलें देव आमकां ताका ताच्या राजाक लागीं करता. तर आज ताका अर्घां दिवया. जेजू खातीर ही बरी खबर सुम्याचो आमकां लाभलेल्या खातीर जे कितें देवान जेजू मुखार केलां आमी ताका अर्घां दिवन गावया. आमी गीत B10 पेज 39 जेजून आमकां सुटका दिल्या. ताळयो पेटून संतोशान आमी गावया. ताळयो पेटोवन सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान जेजू आमचो बरवसो, आमचो बावट, जेजून आमकां सुडका दिल्या. आज जेजून आमकां सुडका दिल्या. सर्वां जेजून आमकां सुडका दिल्या. आज जेजून आमकां सुडका दिल्या. हाल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेट जेजूक आमी महिमा दिवया. हाल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया आमेन. हाल्लेलुया आमेन. हाल्लेलुया हाल्लेलुया आमेन. हाल्लेलुया हाल्लेलुया आमेन. हाल्लेलुया हालेलुया. हाल्लेलुया आमेन. हाल्लेलुया. जेजून आमकां बचाव केला. आज जेजून आमकां बचाव केला. वय जेजून आमकां बचाव केला. तो आमचो बावट. जेजून आमकां बचाव केला. हालेलुया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेट जेजूक आमी महिमा दिवया. हाल्लेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया आमेन. हाल्लेलुया आमेन. हाल्लेलुया जेजू. हाल्लेलुया आमेन. हाल्लेलुया. हालेलुया हाल्लेलुया आमेन. हाल्लेलुया. हाल्लेलुया आमेन. हाल्लेलुया. तळी विडो निरंतर जेजू जे कितें देवान जेजू मुखार केलां तो अनंत शब्द मनीस जाल्लो, तो बरी खबर जावन आसा. ताचेर विश्वास दवरतल्यान, बावट दवरतल्यान तो सुडका दिता, सोडवून दिता. ताणें बचाव केला, ताणें जिवीत दिलां, ताणें जैत जोडलां. तें जैत आमचें, ती कृपा आमची जाता. जेजून आमकां जिवीत दिला. आज जेजून आमकां जिवीत दिला. वय जेजून आमकां जिवीत दिला. आज जेजून आमकां जिवीत दिला. हालेलुया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया. हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. हालेलुया हालेलुया आमेन. हालेलुया हालेलुया आमेन. हालेलुया. प्रेज यू हाल्लेलुया आमेन. हाल्लेलुया. ताळयो पेटून जेजून आमकां जैत लाभयला. तस जेजू ह्या सक्रामेंतान जर आसो ताची स्तुती करतले आमकां जैत दिता. सर आमचे बांदपास बंदोड्यो तो काडता. ज्या खंयच्याय वायटांत आमी आसा आमकां सुडका दिता, आमकां जिवीत दिता. बरोवन ओमतून क्षमापान ताचें जिवीत आमचें जाता. तो बावट, तो बरवसो आमचो सुमया थंय, आनी ताका स्तुती करया.
जेजून आमकां जैतला बैला आज जेजून आमकां जैतला बैला जेजून आमकां जैतला बैला ओय जेजून आज जेजून आमकां जैतला बैला हालेलुया हालेलुया गाऊन संतोषान ताळयो पेट जेजू आमी महिमा देऊया हालेलुया गाऊन संतोषान ताळयो पेट जेजू आमी महिमा देव्या हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया निरंतरी हालेलुया आमेन महिमा हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया सुमेरम कांची वेदला हालेलुया जैतला बैला आमकां बचाव केला हालेलुया आमकां पातकांतली सोडयल्या आमकां नवळें शिवे सर्गींचें जिवे दिला हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया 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 सुमेया आमकां जिवे दिल्या बचाव केल्या जैतला बैला आमकां कृपे वयर कृपा जायत्या देण्यानी आमकां भरलेल्या आमकां सोडयलेल्या आमकां सुटका सुडवोन दिल्या हालेलुया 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 तुका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड सुमयान आमकां सोडयल्यान सुमयान आमकां सुटका दिल्या आमचो बाबर्थ बरो असो तसो समी तसो जेजू जावन आसा हेच्या पयल्या वाचपांत आनी एक दोन वळी सान पेद्रू आपल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 1 आमी वाचाव पयल्या अवस्वरांत 18वी आनी 19वी वळ सान पेद्रू अशें बरयता 1 Peter chapter 1 verses 18 and 19 बोवा पुरबायन सान पेद्रू आमकां सांगता तुमच्या पुर्वजांतां देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात अशें सोडयिल्लें रुप्यान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्हय बगार आई भावीन आनी कथावीन शिलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान कितल्या पुरबायची 2 वळी आमकां सोडयिल्लें खंयच्याय हेर वस्तू मुखांत न्हय नास जातल्या वस्तू मुखांत न्हय बगार जेजूच्या अमोलीक रक्तान तुमी जाणात जेजूच्या अमोली रक्ताक कितले विशेश सकत आसा आमी जेजूचें अमोली रगत घेवन मागता जेजूच्या अमोली रक्तान आतां आमकां विशेश तरान खंयच्या सर वस्तूंतावन जांबरो पातकांतावन आमकां सोडयल्यान देखून आमी पातकाच्या बंद पासांत आसा जे म्हणून ना जेजूचें रगत खान घेवन आमी मागल्यार वय आमी कुमसार जाता कोण कुमसारा उपरांत आमी जेजूचें रगत खान घेवन ज्या खंयच्याय बंद पासान बंदडेंत आमी आसा तें मागोवन जेजून आमकां पदवी अधिकार दिला ताचें नांव खान घेवन मागोवन ताचें रगत खान घेवन मागल्यार आमकां सुटका मेळटा जावं बरो पातकांतावन पातकाची बंदड जावं बरो वायटातावन कसलेंय वायट कसलेंय बंदपास आमकां ह्या संवसारांत थोडे बडे आसतात वा बंदपासाक आमी येता संपडता तर तांतलें जेजू आमकां सुटका दिता जावं बरो शिरापातावन थोडीं जाणां म्हणटात वो शिराप तो शिराप आमी गेल्ले हेरांनी गेल्ले वा पुर्वजांचे आमी जेजूचें रगत खान घेवन मागल्यार आमकां देवोन आमच्या शिरापातावन आमी आमचेर गेल्ले वा हेरांनी सूख तीर्प दिवन आमी खान गेल्ले खंयचेय शिराप जेजूच्या रक्तांत ते सगळे काडयेत नितळ जाता आमकां सुटका मेळटा वा आमकां जायते पुडी सबार पुडी आमी पळयता आमकां घाय आसात आमी घायेल्लीं आसता म्हणटात कोण घायेल्यांत ती आनी एकल्याक घाई करतात पूण कोण गूण जाल्यांत ती हेरांक गूण करतात wounded people wound others पूण healed people heal others देखून आमी
बरी जायचे. कीर्तन 140 आनी 7 वळ म्हणटा, पपसल्ली काळजा हांव बरी करता, तुमचे गाय हांव बांदता म्हणटा देव. आनी जेजू मुखांतर देवान अशें केलां. आनी जेजूच्या अमोली रगत खाण घेवन आमी मागल्यार आमच्या एका भितरल्या गायांत जावन आमी सुटका जोडयेन. मुखल्या दिसांनी जुलयांत हांगासर एक रितीर आसा, 7 दिसांची इंग्लिशान. ही रितीर सादी वा इनिशियल रितीर न्ही, ग्रोथ रितीर. हाका खाली थोड्यांक मात अवकाश, 7 दीस इनर हिलींग. आनी तो भाव कोण ती रितीर दिता तो म्हणटा आमचे एक विश्वे कशें आमी गाय आसात ते जेजूक दिवन जेजूचें रगत खाण घेवन आमच्या रियेक तकले तावन पांयां पर्यंत आमी भितरल्या गायांत हांव सुटका जोडयेन. जेजूचें रगत हेब्रेवांचें पत्र आमकां म्हणटा 10व्या वसरान 14वी वळ आमकां संपूर्ण करता. जीजसस ब्लड परफेक्ट्स अस. आनी हेब्रेवांचें पत्र वसर 9:14वी वळ म्हणटा आमची अंतस्करणां दाड्डी जाल्लीं जेजूचें रगत ती अंतस्करणां परत नितळ करून देवाच्या आराधनाक योग्य करता. आनी ह्या खातीर आमकां भावार्थ गरज. रोमाकारांचें पत्र वसर 3:25वी वळ म्हणटा ताका सत्मानतल्यांक देवान ताका सभे मुखार एक वेदी कर्ण आमकां ताका उबी केला म्हणटा. ताचेर भावार्थ दवरतल्यांक सकडांग ना. कोण जेजूक जेजू मुखान देवाक लागीं सरता आनी जेजूचें रगत खाण घेवन मागतात तांकां देव सुटका दिता. नरी घडीभर आमच्या दोळ्या आमी नंबया. आमकां सोडयिल्लें खंयच्याय दुसऱ्या मालान वा नासतल्या तसल्या संगतीन न्हय, बघा जेजूच्या रगतान. तरी ह्या घडी आमी मागया तें रगत आमकां जाय. आमी मागया आमचेर तकले जावन पांय पर्यंत जेजू तुज्या अमोली रगत आमचेर ह्या घडी आमी मागता. आनी त्या रगतान आमकां धुवन नितळ कर. आमचे थंय कसलेय बांदपास बंदड्यो आसा तुका लागीं सरोंक आमकां कश्ट मारता, तुका अनुभव करूंक आमकां कश्ट मारता. जेजू तांतले आमकां नितळ कर. आमच्या पातकांत हांव त्या पातकाच्या बंदडेंत हांव नितळ कर. आमच्या वायटांत हांव खोडेपणांत हांव गुलामपणांत हांव आमचे थंय जायत्यो एडिक्शन्स सभार तांचे बांदपास बंदड्यो आसतात तांतले आमकां नितळ कर म्हूण आमी मागया. आनी तशेंच कसलेय श्राप आमचेर वा आमच्या जाग्यांनी घरांनी वा खंयच्याय देवणेवचें कितेंय आसा जेजू तुज्या रगतान ताणें सोडयलां आमकां तो सुटका दिवं. आमच्या पिडेश्रेत हांव सबार जाण आमकां आज पिडाश्र आसा. आज सबार तांच्या बांदपास बंदडेक आमी वळख सरलीं. ह्या पिडेश्रेंत आसा आमी ती पिडाश्रा आज जेजूच्या रगतान पयस वचून तो त्या रगतान आमकां धुवन नितळ करून आमकां देवाचें उतर म्हणटा सांव पेद्रूस सांगता 1 Peter 2:24 ताच्या गाया वरवीं तुमी बरीं जाल्या. बाय सोन्स यू आर हिल्ड. ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या म्हणून आनी जेजू आमकां बरें करता म्हणून आमी मागया. आमकां समेज तांकां आमी समर्पण करया. आमचीं घरां आमचीं कुटुंबां आनी कितें रिणान संकश्टान वायटान आसात जीजस विल सेट अस फ्री. जेजू आमकां सुटका दिता. तर ह्या घडये तुमकां साज जाल्यार दिमी घाल तुमचे हात वयर कर. आमच्याच भेटोवन आमचें कुटुंबां भेटोवन मोगाच्यांक समेस्तांक भेटोवन आमी मागया. जेजू आमकां सुटका दिता म्हणून भावार्थान बरवशन आमी मागया. तर जेजूच्या बलिदानाक आमी मान करया आनी म्हणया तुजें बलिदान समयान जेजू हांव वंदिता. E11 पेज 114 तुजें बलिदान. तुझें बलिदान समया जेजू तुझें बलिदान तुझें बलिदान समया जेजू तुझें बलिदान हांव वंदिता. सांगात म्हणया हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव वर्णिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. वय समया तुजे कश्ट मरण आमकां सुटका सुडवून दिवंक पावलें.
त्या कश्टा मरना जीवनपणाच्या सक्तेन आज तूं आमकां बरी कर. तुका उलो मारच्या हर एकल्यांक सुडका दे. हर एक बांदपास जावं पाताक जावं वायट जावं कसलेय कश्टान वरां जावं आस्पिडा आसल्या वा कितेंय आमचें तें आमच्या कुटुंबांनी आसा आज कितें आमी बडयता तांतलें सुडका दे. तुका आमी वंदन करता. तुका आमी सुमया नमान करता. तूं सुमी म्हणून वळखून आज तुज्या बलिदानाक सगळें आमी बडयता. सुमया आमकां जाय अशीं बेसांवां कृपा तूं दी. सुमया तुजें कश्ट मरण सुमया तुझे कष्ट मरण सुमया जेसू तुझे कष्ट मरण तुझे कष्ट मरण सुमया जेसू तुझे कष्ट मरण हांव वंदिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव वर्णिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझे कलतेपण सुमया जेसू आमचे वर्तेपण तुझे कलतेपण सुमया जेसू आमचे वर्तेपण हांव वंदिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव वर्णिता. आनी हालेलुया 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 जेसू हालेलुया. घडी वाडटना आमी मागया तसो मोग आमी नियाळ्या त्या मोगान जेसू खुर्सा गेलो बलिदान बडयलें आमकां सोडयलें. त्या खुर्सार तावन सोडून कृपा ताणें वळयलें. ताच्या कश्टा मरना जिवनपणांत पास कसो घोट वर्तो तो जावन आसा. आज आमकां खंयच्याय बांदपास बंदडेंत आसा हांव सुडका दिता. आज ताचेर बावट दवरतल्यांक सत्मानतल्यांक आज तो बरी करता नितळ करता. सगळें ताका दिवया. हो सगळो संवसार विविध राष्ट्र आमचो देश ह्या दिसांनी चलचे सामको सरकार बरो सरकार आमकां लाभचें. आमचें मंदिर पवित्र सभा हर एक यासकांक भावा भयणींक हांगासर आयिल्लीं हर एक तेसांवां सकड आमी मिटोवया. ह्या दिसांनी आमी पावसा खातीर मागता. दराळ पावस आमकां मेळचे खातीर आनी विविध जाणां कोणाक कितें करपा जाय भुरगीं युवसनां काजारी सोडी आज वेगळ्या सराच्या वाटेर एका रितीन सैतानाच्या बांदपासांत आसलीं नास जावची बचाव जावं म्हणून आमी मागया. सुमया मोग कृपा वाळो म्हणून आमी मागया. आमचे दोनी हात बरे आनी म्हणया तुजो दैवीक मोग सुमया वाळे. आमचे दय हर एकल्यान दय वाळे सुमया. तुजो दैवीक मोग सुमया जेसू तुजो दैवीक मोग तुजो दैवीक मोग सुमया जेसू तुजो दैवीक मोग हांव वंदिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव वर्णिता. हालेलुया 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 सुमया हालेलुया. आमी स्तुती कर मागया. हालेलुया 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 सुमया त्या मोगान तुज्या त्या दैवीक मोगान कश्ट मरण आनी जिवनपणाच्या सत्यनास आमकां आशिर्वाद कर. आमी बडयलेली एक मागणी तेसवा सोर आमच्या बांदपास बंदडेंत निवा. Name of Jesus you be blessed, healed, delivered, sanctified. I pray this Lord in your name Jesus. Amen. विविध तेसवांग सरायल्ली आमी बडयता. बर्थडे
Enelra Rego, Ivania Alvarez Muka. Kazarecha anniversary Rohan and Rubina Seravo, Ergandim Kamisarla. Blessings by Joanne Fernandez Mangalore, Our Lady of Alankanit Chamanak, Kretani Sunil Sequeira, Jesuja Pavit Kalza Chamana Mary, Irene Lobo Kupepada, Frederick de Mello Mumbai, Kazarecha Sagle Function Beraz, Ranzalyak, Fel City Suza Kulur, Tashense, Savrakshan Baribalai, Kilabulakati Nitesh, Francis Rebello Merla Pada, Walter and Doris Kutino Mulki, पवित्रिंद दिशा मना बराबलाई की मिलने का तीर रोशी लोबो कोरेगाम प्रतीक तेसवा land conflict to be cleared first hearing by Agnes Sequeira Mangalore तशेंच normal medical report येऊन शेगतीर Violet Pinto तेवदीन जल्लन समय उडास करता हूँ Ephraim Fernandez 4th anniversary Media Silva उडुपी Jose Matthew Rocha Telis Sirsi Valencino, Mark Pinto, 20th anniversary Lawrence Moniz, Modantar, Tauro Kutman Srilangati, Veera Tauro Bangalore, Ephraimani Mary, Reverdo Goa, Anita Rego, Albert and Alice D'Souza, Maxim D'Souza, Vijay, Lily Matthias Koregam, 3rd anniversary Maxim De Silva Bangalore, 14th death anniversary Wilson Seravan and Matthias Seravo Nidodi. Kada sawan suwe amchi da sawan beton sume chimbesa ami son givya. सम्या तुझ्या नावाना मी सांगाता मिळल्या संत स्मरित काळजान तुका हसिता तुझे मरण जीवनपणा मी समरमता सगळी जेवणा तुझ्या आम्ही भाग्यता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमच्या सवे आसू. कितल्या अपुर्बायेचे प्रवेश गीत आमी गायलें सुम्याच्या नांवान आमी एकठांय जाल्या ताणें आमकां ताच्या रक्तान नितळ केल्यान आनी ताच्या कश्टा मरणां जिवनपणा वरवीं त्या पास्काच्या गुटा वरवीं म्हणून आमी गायलें आनी थंयच जेजू ह्या बलिदानान तो करता. आज हांव जेजूच्या पवित्र नांवाचें मीस काढता ताच्या नांवान आमी मागल्यार ताणें आमकां दिता म्हणून वर्त्या मोगान ताणें आमकां बसयलां. तरी घडीभर आमचे दोळ्या आमी दंप्यांचें सूख आमी मेळोवंक आयल्या तेंच सोडवणेचें काम जेजू अजून करता बलिदाना मुखांत हर एक पोटी मिसांत येवकारिसांत ती सोडवणेची कृपा आज आमी मागया. विविध आमच्यो गरजो ते सवा आमी तुमयांक भेटोवया जेजूच्या नांवान आज आमी ह्या बलिदानांत मागया. ह्या बलिदानान फवत परिवांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची पातकां वळखून सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्या सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांतूं सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडो अपराध ह्या बसत बेगीन सदां सामको मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो अशें खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकृत कर सुमिया काकृत कर
क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सुमिया काकृत कर, सुमिया काकृत कर. प्रार्थूया. प्रीतीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नावाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकोन दोशी जावंक आनी सर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती सोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासनात. आमेन. सा पेद्रूच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वचप. तुमच्या पुर्वजांतून देंवन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणान. अशें सोडयलेलें रुपयान वा बंगारान वा नाश जातल्या म्हालान न्हय, बगार आय बाविणे आनी कथावीण शिडेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान. संवसाराचे स्थापने आदींच देवान ताका विसलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार तुमचे बसोत ताका उगडापो केलो. ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उडयल्या आनी महिमेंत केल्ल्या देवाक ताचे मारिफात तुमी सन्मानतो पावल्यात. अशें तुमचो बवट आनी भरवसो देवाचेर तुमी दवरला. आनी आतां सताक तुमी खाल जाल्ले वरवीं तुमच्या आत्मे नितळ जाल्यात आनी तुमच्या भावा भयणी वरून एक निश्कपाटी मोग तुमचे मदें उदेला. देखून सगळ्या काळजान आनी यथार्थपणी एकामेकाचो मोग करा. कारण सश्नाक जियेतेल्या आनी बळतेल्या देवाच्या उतरां मारिफात तुमकां पुना जल्म लाभला. हो जल्म विनाशी मनशातावन न्हय, बगार अविनाशी देवातावन तुमकां मेळ्ळा. पवित्र पुस्तक म्हणटा, सगळे मनशाकोळ थणा बरी, सगळी ताची महिमा तणाच्या फुला बरी. तण बावता आनी फूल झडटा, पूण सोम्याचो शब्द ससनाक बळटा. हो शब्द म्हळ्यार तुमकां परगट केल्ली बरी खबर. देवाचें उतारें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. सरस्पराक हरसी ये जेरुजलेमा, सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुजलेमा, सरस्पराक हरसी ये जेरुजलेमा. तुज्या देवाक नावाड ये सियोना, कित्याक ताणें तुज्या दारवटांचे हाडांबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जियेतेल्या तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यान. सरस्पराक हरसी ये जेरुजलेमा. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुजलेमा. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या हवास्तकाय उंची गोव तुका दिवन ददोशी केला. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धरता. तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार जाता. श्लोक. सरस्वराक हरसी ये जेरुजलेमा. तो आपलें उतार जाकोबाक कळीत करता. इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीत नीत तांकां उगडापोंक ना. श्लोक. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुजलेमा. उद्गार. सरस्पराक जय जय. मनशापूत हेरांची सेवा सकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडोवणे पासून दिवंक आयला. सरस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया.
शिस आतां जेरुजालमाक सोडून वेचे वाटेर आसले आनी जेजू तांचे फुडल्यान वेतालो. ताचे शिस विस्मीत जाल्ले आनी ताच्या फाटल्यान वेतालो तो लोक भियेल्लो. तो वळू 12 परत्यान कुशीन आपोवन आपणाक बेगीनच कितें घडोवंक आसा त्या विशयांत तो अशें सांगी लागलो. पळया, आमी आतां जेरुजालेमाक वेतांव. थंय मनशा पुताक धरून प्रधान याजकांच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातांत दितले. ते ताका मरणाची शिक्षा थारायतले आनी अन्य जातींचे अधीन करतले. ते ताची केळकुळां करतले, ताचेर थिंपी उडयतले, ताका जरबांद मारतले आनी शेकी ताचो जीव काडटले. पूण तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उरतलो. तो वळू जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव जेजू सरशीन येवन म्हणाले, मेस्त्री, तुजे लागीं आमी मागचो एक उपकार आसा. तो तुवें आमकां करी जाय. हांवें तुमकां कितें करी जाय म्हणून तुमची अपेक्षा विचारलें जेजून. तो वळू ते म्हणाले, तूं तुजे महिमेंत पावतस आमचे भितरल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तुवें बसय जाय. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेनात. हांव पियेतां ती खालस तुमी पियोंक शकतात गी. हांवें घेवंक जाय तें स्थान तुमी घेवंक शकतात गी. सकतांव म्हणाले ते. तो वळू जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी खालस तुमी पियेतल्यात खरें आनी हांवें घेवंक जाय तें स्थानी तुमी घेतल्यात खरें. पूण कोण म्हज्या उजव्याक कोण म्हज्या दाव्याक म्हणून थारावचो तो अधिकार म्हाका ना. जांकां तें तयार केलां तांकां तें मेळटलें. बाकीचे 10 जण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुआंवाचेर रागान पेटले. पूण जेजून तांकां समेस्तांक सरशी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिकारी म्हणून आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडसून धरतात म्हणून तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं दी आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो समेस्तांचो गुलाम जावं दी. मनशापुती हेरांनी आपणाची साकरी करी जाय म्हणून येवंक ना. बागार आपलेंच हेरांची सेवा साकरी करी जाय म्हणून आनी समेस्तांचे सोडून पासत आपलोच जीवस दी जाय म्हणून आयला. देवाचे उतर हे वकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचो घडणार सार्नोल्ड जॉन्सन ताचें एक उतर ताणें सांगचें आशिल्लें, द ग्रेटेस्ट लव ऑफ नेबर इज टू प्रीच द गूड न्यूज म्हणून. तो पेल्याचो बरें करना पुरबायन मोग करचो म्हळ्यार बरी खबर परगट करची. आनी जेजू ती बरी खबर जावन आसा. आयच्या वाचपांनी पळया, आयच्या वांजलांत जेजू शिसांक तांची मनां बदलूंक शिकयता. पयलें आमी वाचलें आयकलें आयच्या वांजलांत जेजू जेरुजलेमाच्या वाटेर आसा. थंयसर कितें राखून आसा तो सांगता. आपणाक मरण आसा, कश्ट मरण आनी दग दितले म्हणून. पूण शीस ते संवसारी दृश्टीर वा संवसारी रितीर आशिल्ले. एकल्याक उजव्याक दाव्याक बसोंक जाय, पूण जेजू तांकां जोर करना. आनी उपरांत हे 2 जण जुआंव आनी जाकोब अशें मागतना 10 जण आनी उरिल्ले ते रागार पेटले. जेजू तांकांय जोर करना. जेजू तांकां लागीं आपयता आनी तांकां शिकयता आनी म्हणटा, कितें म्हणटा,
अधिकार आसा, पदवी आसा, पूण अधिकार सगळ्यांक दिल्यार जायना. तो अधिकार कोट्यांच्या हातान दिलो जाल्यार पळय आज संवसारांत संवसारी अधिकारी बलात्कारान अधिकार चलयतात. बलात्कार तांच्या हाताखाल आशिल्ल्यांक कस दिता जेजू म्हणटा. देखून अधिकार सगळ्यांच्या हातान तें कोट्यांच्या हातान गेल्यार दुरुपयोग जाता. देखून अधिकार आमकां खंडीत मेळटा केदळा आमचो मनोभाव बदलता. जेजू म्हणटा हांव आयलां हेरांनी साखरी करी जाय म्हणून म्हजो जीव दिवं. देखून तुमकांय तशेंच सेवे मनोभाव तुमी आसा केल्यार इज टू सर्व वा मोग करूं तेन्ना आमचो अधिकार निजाकी तसो दुरुपयोग जायना. बगार तो निजाकी आमी वापरीत आमच्या ह्या चलत्या जिवितांत आमकां दिल्लें मिसांव. देखून शिसांची मोना तो बदलिता आनी ताणें तशें केलें. जावं बरो जेजू सांगाता आसतना 3 वर्सां तांकां ट्रेनींग उपरांत आमी जाणां बरायजन शिस आनी जुआंव आनी जाकोबी तांचे पैकी पयलो मार्तीर मेल्लो जावन आसा जाकोब, जेम्स. जेजू सरिल्ल्या थोड्याच वर्सांनी उपरांत तसलो अधिकार ताणें मागोवना. पूण सुमयाचो अधिकार पदवी कान घेवन नेगी ताणें मिसांव केलें. देखून आजचो अपोस्तल जावन परजळटा. आज महिमेंत तो आसा. आमच्या आज ह्या दिसांनी रितीर चलता हांगासर आमच्या दैवीक रितीर मंदिरांत. एक सिस्टर, ती सिस्टर रिलिजियस न्ही, भयण तुमची बरी एक लायक आसा. जेजूचे घाय आसात तिच्या आंगार आनी कित्याक हें देणें तिका दिलां सगळ्यांक मेळना. कित्याक सेवा मनोभाव देवाचो मोग आसल्यार आमकां देणी आसा. देव दिता नंतर आमकां आमी आमचेच खुशी वा आमी खंयच्याय दुसऱ्या संगतीन आमी जेजूक लागीं सरता तर जिजस रजून घ्या. पूण आमी तो दुरुपयोग करिना, सदुपयोग करता. जेजू आमची मना काळजांत तो वळखता आनी त्या प्रकार आमकां चड चड ताच्या मिसांवांत दवरता. देखून आमी मागया. हाच्या पयल्या वचपान पळय जेजू पेद्रो म्हणटा तोय आनी एकलो शीस अपुस्तल तो मुखेली जावं बरो सुरवेक सांबळ. पूण देवान ताका जेजून बदलिलो आनी तो पयलो पाप साहेब जालो. तो म्हणटा आमकां सोडयल्लें खंयच्या दुसऱ्या संगतीन न्हय, नास जातल्या मालान न्हय, पूण ताच्या आमोलीक रक्तान, आई बावेन कथावेन शिळयेच्या रक्तान म्हणून एक घडी आमच्या दोळ्या आमी दंप्या. जेजू आमकां ही कृपा दिता. पूण आमचो मनोभाव आमचें चिंताप जेजूचें चिंताप जाय जाय, संवसारी चिंताप न्हय. सुमी आमकां बदलिता, सुमी आमकां ताची कृपा दिता. शिसांक ओडतें केल्लो सुमी खलते ते जावन आसतना आमकांय तो करतलो. ती कृपा आनी तेंच ह्या बलिदानांत आमी मागून घेवया. आमेन. सर्वसामचे मोगाळ बापा काणीक जावन तुका दिता मानून तुंगे दयाळ बापा घाल तूं तांचेर तुजें बेसांव जेजून भेटयलो खुसाक आपणाक आमा सर्वांच्या मोगा पासन पेल्या थंय आमी उदार जावच्याक आधार दी तुजी माया मोगान. म्हज्या बाबा म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नेके पयस सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता ते आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसयलां. तर ताच्या नांवान आमी बेडयता ती देणी आनी आमची जिणी दयाळपणी मानून घे म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवंक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुंवार मरयेचें उदरीत आनी कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवन पावन उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी सुमेस्त भक्तां संगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सगी तुका जय जय. बापा करोसूं पवित्र तूं सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुज्या अपवित्र आत्म्या दडून देणी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला. जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आमी सुमेस्त सांग. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पोय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल सल्डन आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्त सांगाता तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची खाकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेंत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरये देवाचे माये संगती भगवंत दंडता आनी सर्व काळी तुका मन व्हरले त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू उतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेसूनु आमकां सोडयला ताच्या सुडवणेन सदांच समी जियो ताची कृपा ताचो आदार मागून जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येव तुजी कशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुनिया जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय पिडेशडेंतली गूण कर. सैतान दुस्मनार्थ त्या पासांतली गुलामपणांतली आमकां निवार. खंती बेसरांतली आमकां निवार आनी सोर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय. महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमन तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान रजवड चलयता ही ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकोत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकोत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रगत आमी संगता तुमचेर झडती आनी कॅसरडीन जावन पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडी भलायकी आनी वकाद दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त ताच्या रक्तान ताणें आमकां सोडयल्यांत आज ह्या बलिदानान परत आमकां सुटका दिता. देवाची शेळी संवसाराचें आमचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयां तुवें म्हजे भितर आमचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सम्या तुका हांव अत्रेकता तुज्या येण्यान दादो जाता. सम्या म्हज्या तुये काळजान म्हज्या जिये सांगा तुजो हांव आशेता. प्रार्थुया. प्रितीवोन बापा तुज्या पुताच्या नांवाक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हूण तुवें येवचिलें. हे मोगा तुज्या मोगाचे येवजणे पसत वो दिनवास यज्ञ संभ्रमून जेजूच्या नांवान अडपलेली तुजी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांची येवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंच नांव विश्वासान उसारून सर्गार तुका सासनाक वाखनूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थिता. त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वंदितांव वर्णितांव ये देव माये बगीस तुजी आमी गीतां गावून हसितांव दिनवासांव अंकवारी मारये
आज तुका भक्तीन उरपेन नमन करूं